सत्यानाश तो मेन पार्ट आसलो खबर आसा. कितले बारके पळय रे इल्लें. ओके तूं सद्या आमी येयले आसा कुंकळी. आमी येयले कुंकळी इल्ली घेवपा. सो फटाफट इल्ली घेवपाचें आनी वचपाचें. सो पळोवपाक शकता तुमी इल्ले सगळ्याच्या वॉडी इल्ली आसा. काका पळय दिना काय नाही. तरी आमची नरकासुरा इल्ले आमी सिलेक्ट केले आसा आनी आतां सद्या तरी हात करपा दिले आसा आमी. हो आमगे नरकासुरा हात एक हात केलो आसा आमगेलो. सद्या आमी गेलो इल्ली घेवन आमी भायर सरताय कुंकळी साकून. सो हे इल्ली घेयले आसा आमी आनी आतां आमी वयताय. लास्ट व्लॉगात तुमी पळयलें की आमी मातयेची रोपणी केल्ली आनी ते आफ्टर मातयेची रोपणी सुकली तेन्ना आमी ताका उदका पेपर मारले आनी आफ्टर that आमी सुकले तेन्ना गमा पेपर मारले. सो आफ्टर that ते मी व्हिडिओ शूट केलो ना because हांव नासलो आनी ते डायरेक्ट काडले सुकले तेन्ना. सो येस म्हाका हें कट्टी काडटा तेन्ना पर्सनली शूट करपाक जाय आसलें because खूब जाणां दिसता की आमी मातयेची रोपणी करता आनी तेच आमी लायताय बट अशें आसना. आमी पेपर लायताय आनी मागीर ते वयर कट्टी काडटाय. So yes but yes next year दाखयता. तिची 12:30 जाली आनी आतां आमी दोग जाण पेंट मारपाक बसले. सो आमगे एग्जाम चलताय सो आमकां टायम मेळना सगळें करपाक. सो आमकां रातीची ह्या टायमार करपाक पडटलें.